विसवापरांत तुमकां परत एक फावट येवकार. दाबोळी विमानतळाचें थंयच्या अधिकाऱ्यांक कांयच पडून गेल्लें ना. इंटरनॅशनल विमानां सुटपी टर्मिनलावेलो इलॅक्ट्रॉनीक बोर्ड बंद पडला, ताका लागून प्रवाशांक बरेच त्रास जातात. हो बोर्ड सारको करपाक विमानतळ अधिकाऱ्यांक वेळ ना असो दिसता. हो आसा दाबोळी विमानतळाचो आंतरराष्ट्रीय टर्मिनल. विदेशांत वचपी विमानां हांगाच्यानूच सुट्टात. ह्या विमानां विशीं प्रवाशांक म्हायती मेळची म्हूण हो इलॅक्ट्रॉनीक बोर्ड लायला. आतां हो बोर्ड पळयात, तो चलना. मात कोणाकूच तें पडून गेल्लें ना. बोर्ड चलनाशिल्ल्यान लोकांक म्हायती मेळना. विमानतळ अधिकाऱ्यांक विचारल्यार ते कांयच उलोवपाक तयार नात. आमी तो बोर्ड रोखडो सारको करतले इतलेंच एका अधिकाऱ्यान सांगलें. दाबोळे विमानतळावेल्यान आमचो खबराकार सुरेंद्र मडकयकार. काँग्रेसीची पदयात्रा मामीच्या सांताक्रूज मतदारसंघातल्यान वचून पणजे आझाद मैदानार मंगळारा सोंपली. विक्टोरिया फर्नांडीस आनी तिचो चलो रुदोल्फ फर्नांडीसान सुभाष शिरोडकराक येवकार दिलो. उपरांत काँग्रेसीच्या कार्यकर्त्यांनी पदयात्रे वांगडा एक रॅली काढली. मंगळारा काँग्रेसीची लोकसमृद्धी पदयात्रा सोंपली. यात्रा सोंपता सोंपता विक्टोरिया मामीचो मतदारसंघ सांताक्रुजांतल्यान गेली. प्रदेश काँग्रेसीचो अध्यक्ष सुभाष शिरोडकराक मामी आनी तिचो पूत रुडॉल्फान फुलाहार घालून येवकार दिलो. ह्या पदयात्रेक सांताक्रुजाच्या आनी लागसारच्या वाठारांतल्या लोकांनी बरीच गर्दी केल्ली. उपरांत पदयात्रा सांताक्रुजाच्या मुखेल रस्त्यावयल्यान फुडें सरली. संकल्प आमोणकार आनी हेर थळावे काँग्रेस कार्यकर्ते ह्या यात्रेक आयिल्ले. उपरांत मोटारसायकलीची रॅली जाली. सांताक्रुजाच्यान आमचो खबराकार ओमकार फळारी. बुधवारा सकाळी झांबियाची राष्ट्रीय फुटबॉल टीम गोंयांत पावली. फिफाच्या रँकिंगांत 80व्या सुवातीर आशिल्लो झांबियाचो फुटबॉल पंगड सप्तकभरांत गोंयांत 2 इश्टागतीच्यो मॅची खेळटलो. गोंय फुटबॉल संघटनेक 50 वर्सां पुराय जाल्ल्या निमतान राज्य सरकाराच्या आदारान हो दबाजो घडोवन हाडला. पंगड बरो खेळ करतलो असो झांबियाचो प्रशिक्षक हर वरनाड म्हणटा. मूळ फ्रांसाचो आनी आतां झांबियाच्या पंगडाचो प्रशिक्षक हव रनार्ड ताच्या पंगडा वांगडा बुधवारा सकाळी दाबोळे विमानतळार पावलो. झांबियाचो पंगड गोंयच्या कांय वेचीक खेळगडे आनी हेर खेळगड्याच्या एका पंगडा वांगडा शेनवारा आनी ते उपरांत मंगळारा भारता वांगडा फातोड्डेच्या नेहरू स्टेडियमाचेर खेळटलो. गोंय फुटबॉल संघटनेन पंगडाक विमानतळार येवकार दिलो. बिरेस्तारा रायच्या मैदानार 4 झांबिया पंगडाचे प्रशिक्षण सत्र आसतले. थँक्यू फॉर युअर रिसेप्शन. And it's a great pleasure for us to come in India. For most of us, it's the first time in India. That means we want to show a very good image about the Zambian football. We have a young team for this trip, and I hope we can have 2 very good games against India as a football team. What expectation do you have from the Indian team? To be honest with you, I don't know a lot of things about the Indian football. Now, I was in China because I work in China. I know in Asia the football is at a good level. That means it won't be easy for us, but we have to show a very good image of our football, especially a football from Africa. मॅचीक लोक गर्दी करतले अशी आस्त GFA आसा. बऱ्या फुटबॉला वांगडा गोंयचो नामनेचो लॅटीन म्युझिकल बँड बेलिंडा अँड द ट्रॉपिकानोजाची मन रिजवणेची कार्यावळ आसतली. ह्या कार्यावळीचे आकर्षण म्हळ्यार बेलिंडा आनी आर्मान दुवार्तान GFA भांगरा उत्सवी सुवाळ्या निमतान तयार केल्ले खाशेले पद गो गोवा गोल. वास्कोच्यान आमचो खबराकार सुरेंद्र मडकयकार. आनी इतल्यान एक खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. नमस्कार.